करू. सध्या पणजेचो आमदार बाबूश मनसरेतान सांताक्रूज एक ऑफिस ओपन केला, तेच्या लागून तुमच्या आनी रुदाल्फाचो जो स्थानीक आमदार आसा तेंच्या मदीं पेटला मातशें. सो हेज्या एकाच हितून 2 ऑफिसां कशी तुमची? बरोबर न्ही तें, पण आमी ताका आपयतले आनी ताजे कडेन मुख्यमंत्री आमी बसून ताजे कडेन उलोवपाक ताजेर तोडगो काडटाले. बाबुशान बीन पयलीं परमिशन घेतला तुमचे कडेन की ऑफिस बीन ओपन करता म्हणून सांताक्रूजान? हे सगळ्याचो कितें आसा तो योग्य तोडगो आमी काडूंक जाय. इलेक्शन 6 म्हयन्याच्या पयलीं अशें कितें करप जाल्यार ती पार्टी खंय तरी मार आनी खंयच्या सिटींग एमएलए पार्टीचे तांचे म्हणणें म्हणजे पार्टी फुडें व्हरपा लागून करता, पण जें बरोबर न्ही पार्टीक आमकां रुदाळपाक आमदार आसा ताका बरोबर घेवनूच आमकां काम करपाक जाय आनी त्या खातीर आमी ताजे कडेन बसतले. आनी एक म्हणटा मतदारसंघांतल्यान एकटोच जातलो आनी भारतीय जनता पार्टीक प्रत्येक स्टेटाची तितलीच गरज आसा आनी आमकां फुडें वचपाचें डेव्हलपमेंटाक. ह्या चार कॉन्स्टिट्युन्सीन जो बोळा चालू आसा, सेम आमदारांक तुमी परत टिकेटी दितले का ते चेंजीस टिकेटी हांव आतां हांगा ठरोवपाक बसूंकूच ना, म्हणजे कितले जर तुमी म्हटल्यार कारण सद्या प्रत्येक मतदारसंघान आमचें संघटन आसा कशें वाडप हेंच आमचें लक्ष आसा. Bamu, Rohit Monserrat has shown the interest of contesting election from the Talegaon. Talegaon. Well, how you look at this? प्रत्येकाक जी इच्छा आसा ताणें दाखयली बरोबर आसा, स्वागत आसा, पण ते हातून भितर पार्टी जे आपले उजवळ परत तेच सांगता मरे रिपिटेडली एकच लायन कशी एकच की पार्टीची नीती पार्टीची रीती ह्या हातूनच भितर वतले. आतां समजा कितले खंय जर गोंया भितर सुद्दां प्रत्येक कडेन कितें ही बातमी ती बातमी जाली जाल्यार सुद्दां पार्टी शेवटी पार्टीची तिकेट आसा, ती पार्टी तिकेट विचार करतना सगळे गजाली आसा ते सगळे गजाली पळोवनूच करतली. म्हणटकीर योग्य वेळ येवनी योग्य वेळाचेर हे सगळे निर्णय जातले. सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या फाटी बीजेपीचो झेंडो लागतलो. भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो लागपा खातीरच आमी काम करतात. 27 भितर आमकां 30 हाडपाक जाय आनी ह्या खातीर सगळे अशे विशय आसात ते विशय सगळे सुटावे करून आमी फुडें वतले आनी एक विशय सोंपलो की फाल्यां दुसरो विशय सुरू जाता. तशेंच अशें करीतच फाटले आनी 1 वर्सां आसा. तालिगांव हरशी म्हणून तुमचो कॅन्डिडेटूय तसो ना न्हू पळोवपाक गेलो जाल्यार. सांगलें मरे हांवें अशें घुंवून तशें जाल्यार सुद्दां भारतीय जनता पार्टीची एक प्रक्रिया आसा, एक सिस्टम आसा, त्या सिस्टमाच्या आदाराचेर वतली. पार्टीची नीती कितें, पार्टीची विचारधारा कितें, पार्टी कशी फुडें वतली, पार्टीची रीत कितें आसा, कशें करप आसता, हे सगळे जे विशय आसा त्या हातूनच वतले. सो इतले 27 मरे तें 27 ताजे पयलीं बरी ताजे पयलीं अनेक गजाली चवथ येवनी दिवाळी येवनी टायम आसा. तेच म्हणल्यार आनी एक म्हणटा ते सध्या गोवा फॉर्वर्डान काँग्रेसीचे जे एलायन्स आहा ते सस्पेंड केला. सो तुमकां कितलो फायदो पडटलो ह्या हेजेर? आमी तांचे कडेन पळोवपाचो आमचो दृश्टिकोन वेगळो आसा. आमी आमचें संघटन पळयता. खंयचे तरी तांचे भितर झगड्यां भितर आमचो इनवॉल्वमेंट कांय ना आनी आमी तातूंत भितर पडूंकय बी ना. कारण ते भुरग्यां भशेन झगडी तांचे चालू आसा. हांव तांच्या पक्षाच्या तांच्या हाजेर भितर कमेंट करपी हांव कोण न्ही. हांव म्हज्या पक्षाचो आमची भुमिका आमी कशें फुडें वता हो कमेंट हांव करूंक शकता. तांचे संदर्भांतल्यान हांव कमेंट करूंक शकना. चायल्डीश चल्लां तितलें. तुम्ही गोवा फॉर्वर्डाक एलायन्साक रेडी आसतले? परत सांगता कारण आयच्या प्राप्त परिस्थितीन भितर तुमी जो पळय प्रश्न विचारता तो एमजी कडेन तुमचे एलायन्स आहा न्हू एज अ रिजनल पार्टी. सो गोवा फॉरवर्ड ऑल्सो इज अ रिजनल पार्टी आनी तेणे आतां काँग्रेसाक सस्पेंड केल्ले आहा. सो तुमचे पळय कितें आसतलें? हो प्रश्न तुमी तांकां विचार. ताका विचारतलेच ताका सायडीक तुमचें कितें? भारतीय जनता पार्टी 27 भितर 30 येवपाक जाय हाज्या खातीर सामकी कटिबद्ध आसा. 30 येवपाक जाय म्हणटा तो दामू फातोर्डा सॅक्रिफायस करून गोवा फॉरवर्ड कडेन एलायन्स संकल्प आमी घेतिल्लो आसा. हांव पार्टीचो अध्यक्ष आनी तें उलयतना ह्यो सगळ्यो इफ आनी बट कित्याक उलयता. इफ बट सगळे नेक्स्ट टायम आमकां दामू फातोर्डा एज अ एमएलए आनी परत एकदां सांगता अशें घुंवून प्रश्न विचारचे पेक्षा म्हजें सामकें आमच्या एका महाभारतांतली जी काणी आसा त्या काणयेन भितर अर्जुनाचें लक्ष जें आसता तें वयर जें पॅरट बशिल्लो आसा ताजे दोळो म्हजें लक्ष 27 Sir, but you not answer his question. तो आन्सर केलो 27 30 बरें हांवें सांगलें न्ही 27 30 हें म्हजें लक्ष आसा.
सो ते गोवन आनी कितें दिसता तुका दोळ्या सांगता दिसता, दामू पळय दोळो यादव आसा वापरता पळय MLA. दोळ्या सायडीन कितें तुका दिसता सायडीन पानां आसा थंय म्हणल्यार म्हजें लक्ष विचलीत करता म्हजें लक्ष विचलीत करनाका पॉयंट 30 दॅट्स ऑल. ओके. आनी एक सध्या सुदीन ढवळीकर मडकय सोडून सध्या फोंड्यान इंट्रस्ट दाखयता, फोंड्या हितून कॉन्फिडन्स. ऑफिसो सो थंय तुमकां कितें करतले तुमी? थंय तुमचो कॅन्डिडेट बीन आसा ऑलरेडी. युतीची उलोवणी जातली, केंद्रीय नेते स्थानीक आमची आमी भुमिका आमी म्हणटले. सदांच आमचे भुमिकेक सदांच जोर आसतात कारण केंद्रीय नेत्यांक सुद्दां अध्यक्ष संघटना मुख्यमंत्री हे आनी केंद्रीय नेते सरासर विचार करून हे सगळ्याचेर मागीर सिटींग अरेंजमेंट आसता तो तातूंत भितर जातलो. आयच्या हातूंत भितर आमचो पार्टनरूय आसा, वेवस्थीत फुडें वचपाक जाय आनी वता. सो बीजेपी काय प्रॉब्लेम ना ढवळीकर थंयसर काम करता सध्या ते सांगलें न्ही थंय आमचो रितेशूय काम करता, थंय दळवी काम करता, थंय बाकीचे काम करता, खूब जाण काम करता. पण तशें म्हणजे प्रत्येक कडेन ते म्हटलें की तेड वाडपाची ना. भारतीय जनता पार्टीची हें वाडपाक जाय, लोकप्रियता आनी लोकांचें मत वाडपाक जाय. तो प्रयत्न लोकांची मागणी आसली की रितेशाक टिकेट दिवची म्हणून ते वाटतं लोकांची मागणी आसा. पण त्याच बरोबर परत म्हटलें न्ही लोकांची सगळ्यांची मागणी आसा की रितेशाक दिवची. पण सगळे हातूंत भितर पार्टीची एक वेगळी नीती आनी परत एक रीत आसता. ते रितीचे भायर कसो उलोवंक वतलो हांव वचूना. लास्ट म्हणल्यार ते एसटी समाजाचो अजून इश्यू अजून रिजॉल्व जावंक ना आनी कितलो वेळ लागता? पक्षान आनी मुख्यमंत्र्यान तातूंत भितर लक्ष घातिल्लें आसा आनी त्या संदर्भांत मुख्यमंत्री आनी म्हणजे आमी उलयल्यात आनी ती भुमिका तांचे कडेन मांडिल्ली आसा. मुख्यमंत्री तातूंत भितर डिक्लेअर करता. इलेक्शनाच्या पयलीं हे सगळे सुटावे जातले प्रश्न तेंचे. आमी पूर्णपणे आग्रही आसा की तांचो विशय जेन्युइन आसा तो जावचो आनी तो जातलो. ओके. सध्या तुमचे बीजेपी ऑफिसात ते इनॉग्रेशन करपाक म्हाका दिसता इनवायट तुमच्यानी अमित शाह केला. सो केन्ना एक्सपेक्टेड पार्टीचे तांकां आमी ऑफिशियल पत्र दिल्लें आसा आनी त्या संदर्भांतल्यान तांचो हयकार आसा तो आयिल्लो आसा. पण सगळे बाकीचे सगळे ऑफिशियली सगळे येतले. 6 सप्टेंबराक भोवतेक ते गोंयांत येतात आनी 7 तारखेक तांचो कार्यक्रम आसा. पण जो पर्यंत ऑफिशियली ते सगळें जायना तो पर्यंत सांगप समान न्ही आनी म्हणून आमी पत्रकार परिशद घेतली आनी लोकांक आमी कळीत करतले. वांगडा जो पोरवरचो फ्लायओव्हर आसा तो म्हटल्यार ते सरकाराचे सगळे विशय आसा. पक्षाचे ते म्हाका विचारले ते हांवें सांगले ऑफिसाचे. आमी तांकां कळीत केलें की 2-3 तारखे तांकां आमी धाडले. तांचे त्यो तारख्यो तांकां ज्यो वेवस्थीत तारख्यो अवेलेबल आसा त्या तारखेक ते करतले तेन्नाच आमी ऑफिशियली सांगूंक शकता की बाबा हें. म्हणून म्हटलें की तारखे समजा 22 ऑगस्ट जावंक शकता, 6 सप्टेंबर जावंक शकता, 7 सप्टेंबर जावंक शकता किंवा कदाचित ते आनी परत येवन केन्ना करतले ते तांचेर निर्भर आसा. ज्या दीस ओके करून आमकां ऑफिशियली सांगतले हो आमचो प्रोग्राम जालो त्या अकॉर्डिंगली आमी 34च्या पयलीं जातले. भोवतेक म्हणजे म्हटलें न्ही ती सुद्दां तारीख जावंक जाय न्ही तांची. तारीख जाली त्या दिसा जातलें आनी तुमकां खरेंच तुमकां संपूर्ण गोंयचें भुशण तें सगळ्या गोंयाकूय आमी तांकां कळीत करतले आनी आपुणूय आसतलें. सो ऑफिस तुमचें कंप्लीट आसा तशें पळोवपाक गेल्यार? हय ऑफिस हे 90 पयलीं 90 म्हणिल्लें न्ही आतां 95 आतां 95 आनी 5% एक्स्ट्रा 95% 90 मोर देन कंप्लीट जाल्लें आसा. Ramu, in coming days, this Cockroach Janata Party will damage BJP in election? कित्याक जे हिसपान प्रोटेस्ट जालो गोंयांत जावं दिल्लीक सगळे स्टेटींनी ते हितून तुमकां कितें दिसता? पार्टी युवकांचे विशय जे आसा जेनजीचे विशय आसा ते विशय समर्थपणे हाताळपा खातीर फुडें वता. पार्टीच्या प्रोग्रामाचेर आसूं किंवा केंद्र सरकार म्हणून माननीय नरेंद्र मोदीजीचे कौतुकी करता आनी अभिनंदनूय करता की तांच्यांनी हो विशय रिजॉल्व करतना अनेक वर्सां हेंच चलतालें पण तातूंत भितर कायद्याची जी भाशा आसा ती कायद्यान भितर तातूंत भितर सगळें बील हाडून तातूंत भितर दंड म्हणजे आनी फायन आनी पेनल्टी आमचें हें इम्प्रिजनमेंट हें आसा तें हें केल्लें आसा आनी तातूंत भितर फास्ट ट्रॅक कोर्टूय केल्ली आसा आनी ज्या तरेन सिस्टमॅटीक जालें त्या बद्दल तांणी ती भुमिका घेतली सरकारानूच घेतलेली भुमिका
आनी ते 13 जाणांक अरेस्टूय बीन केल्लीं आसा. तांचेर SITच्या अंडर कंप्लेंट दिली, ती चालू आसा तांकां, दे आर बिहायंड द बार्स. आनी हें सगळें करतनाच पॅरलली रिनीट जावपाची आशिल्ली, ती रिनीटूय जाली जून म्हयन्यान 21 तारखेक. जुलायच्या 16 तारखेक ताजो रिजल्टूय जालो. जी भुरगीं अभ्यास करतालीं ती 22-22.5 लाखाची मागीर ते 10,20,000 भुरगीं पासूय जालीं. आनी त्या वेळाचेर ती प्रक्रिया एडॉप्ट केली. CBT सिस्टम, मागीर मल्टी एनक्रिप्टेड सिस्टम आनी कितें, हे सगळे सिस्टमान भितर कॅमेरा बसयल्ले आनी ते सगळे म्हणजे लीक प्रूफ आनी सिस्टमॅटीक सायंटिफिकली सगळें केलें. ताजो परिणाम म्हणजे विथआवट एनी कंप्लेंट परिस्थिती एग्जामी जाल्यो. आनी येणाऱ्या फुडें सुद्दां भुरग्यांच्या भविश्याची काळजी घेतना ज्यो कितें अनेक गोश्टी आसा त्यो माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी सरकार करतले. So you mean to say there will be no impact of BJP? डेफिनेटली ना. लोकांक कळटा, हळूहळू कळपाक लागला ती दॅट वॉज नॉट हें पर्टिक्युलरली भुरग्यांचो विशय हो नाशिल्लो. नांव घेतलें निटाचें पण तो पॉलिटिकल हें केलो. वेगवेगळ्यो एजन्सीज, वेगवेगळ्यो संस्था आनी ज्या तरेन ते धागडधिंगा जाला, ज्या तरेन हें जालां, तें सगळें हळूहळू लोकांक कळपाक लागलें. भुरग्यांचो विशय आशिल्लो हो खरो आसा, पण त्या विशयाक भितर वेवस्थीतपणे मांडणी करून तो पारीतूय केलो. नाजाल्यार लोकसभेन बील हाडटना काँग्रेस बीन कित्याक हें रावली तर? ताणें कित्याक सपोर्ट करूं ना तर बिलाक? लोक विचारता, ते भुरगीं विचारता आतां. भुरग्यांक कळटा न्ही तें. भुरगे कितें सामकेच डोंट टेक देम ग्रांटेड. दे नो एवरीथींग, whom to vote, whom to get in power and all. So definitely तांचो कांय इम्पॅक्ट जावचो ना. पण आमी खंय कमी पडचे न्ही हाची आमी जरूर काळजी घेतल्या. तुमचे एक लिडर संकेत आडसकरान एक CGPचेर कमेंट केल्लो की तेंची आयडियोलॉजी ड्रग यूज प्रमोट करता म्हणून काँग्रेस सगळे म्हाका विचारता ते तांची ताका हें करता न्ही, म्हणजे तांच्या तुम्ही मान्य करता का म्हणटा ते CGPचो प्रोटेस्ट? सगळे हातूंत भितर परत एकदां सांगलें की हो एक जो हें आशिल्लो उठाव, जो नांव निटाचें आशिल्लें पण तो हळू देशाच्या अगेन्स्ट आशिल्लो. तो प्रस्थापितांच्या अगेन्स्ट करपाचो प्रयत्न करताले आनी ताका बांगलादेश, नेपाळ, श्रीलंका ह्या लँडीचेर व्हरपाचो प्रयत्न करताले. आनी हातूंत मोठ्या प्रमाणान अनेक संस्था, अनेक एजन्सीज जाताले. सो ह्या वेळाचेर तूं ताजेर भाश्य न करता भुरग्यांच्या बऱ्याक, भुरग्यांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर कितें बरें आसा हे गजाली त्यो करच्यो. आनी आमी आमच्या भुरग्यांकूय मातशें लागीं घेवन कल्चर्ड ह्या वातावरणान भितर हाडपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. ओके. येस.